कार्यक्रमाक उपस्थित आमचो मांद्रेचो धडाडीचो आमदार म्हजो मित्र बाब जी तारोलकर, तशेंच मांद्रेचे सरपंच बाब राजेश, बाकीचे पंचायती सगळे सरपंच पंच मेंबर, तशेंच आमच्या डिपार्टमेंटाचे जीटीडीसीचे एमडी बाब कुलदीप आरोलकर, एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर बाब बालन, ताची सगळी टीम हांगा उपस्थित, ह्या वाठाराचे ग्रामस्थ, पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया भाव आनी भयणीनो, खूब आनंद जाता की जी गजाल्यो जाय पडटा त्या वाठारार जेन्ना लोकां प्रमाणे फॅसिलिटीज म्हणून उबारपाचे प्रयत्न आसता आनी ती सुरवात जाता तेन्ना मनाक आनंद जाताच. पर्यटन क्षेत्र म्हणटकर जशें आतां दिपकान म्हणलें की आमी सदांच सन सँड एंड सी म्हणलें, आनी सन सँड एंड सी म्हणटा आसतना हिंदलँड इको टुरिझम बाकीचे आमी विचार करपाक लागले तेन्ना एक गजाल आसा की बीच आमी विसरून वचूना आनी बीचाक जाय त्यो फॅसिलिटी दिवप हें आमचें कर्तव्य आसता. डिपार्टमेंटा तर्फे आज जे आमी ब्युटिफिकेशन आनी बेजीक एम्युनिटीज एज मोरजी बीच प्रॉमेनाड म्हणून सुरवात केल्ली आसा, तातूंत पयले फुडें वचच्या पयलीं ताजेर विचार पयले क्लियर करता की एक म्हणल्यार जेन्ना तो प्लॅन आयलो, प्लॅन जेन्ना ग्रामस्थ, पंचायत, आमदार घेवन घेतिल्लो तोच प्लॅन आमी फुडें व्हेला. कोणा तरी ते दिसा म्हणलें की एक रोड एक्सेस करता खंयच्या तरी प्रायव्हेट प्लॉटाक म्हणून. हांगा एक क्लॅरिटी दिवंक सोदता की रोड जो वतलो तो फक्त क्रिमेटोरियमाक, कोणाच्याच प्रायव्हेट प्लॉटाक न्हय, आनी आमचो आमदार, तुमचो आमदार ताजेर ठाम आसा की तितलोच रोड दिवचो जो क्रिमेटोरियमाक कनेक्ट करता, तातूंतल्यान कोणाकूच खंय दुबाव येवंक जायना म्हणून. दुसरें आसा किऑस्कांचे. किऑस्कान लास्ट टायम जे तांणी आमकां सांगिल्ले तेच इनपुट्स घेतल्या आनी किऑस्क, स्टँडर्ड किऑस्क म्हणजे पळयता आसतना एकूच तरेचे बरे ब्युटिफूल किऑस्क तयार केले जाल्यार ट्युरिस्टांक येता आसतना तांकांय आकर्शक आसता. एट द सेम टायम जो व्यवसाय करता ताकाय बरें पडटा. सो जे कोणाक समज कोणें भंय घाला, हांव नको आतां फक्त उलयता म्हणून म्हणटा ते, पूण सगळे किऑस्क जितले आमकां तेन्ना रिकॉर्ड जाल्ले ते सगळे किऑस्क बरे नवे नूतनीकरण करून बरे किऑस्क बसोवपाचे ह्या पर्टिक्युलर प्रोजेक्टान संकल्पना केल्ली आसा. इलेक्ट्रीक व्हेकल्स गाडयो नव्यो जायत आसात, तांच्या खातीर चार्जिंग, तशेंच बायक्स ईव्ही येता तांकांय चार्जिंग, प्लस जवळ जवळ 120-121 दोन व्हिलर आणि 66 कार्स हाचे प्रोव्हिजन केल्ले आसात थंय. एडिशनली जो हांगा टॉयलेट ब्लॉक पयलीं बांदिल्लो आशिल्लो तातूंत खूब गेस्टांची मेल जावं व्हॉट्सएपार जावं नाल्यार सोशल मिडियाचेर येताले की आमकां सपनां काडची पडटा, जाणट्यांक जमना आनी हांगा लॉकर चेंजिंग रूम नाशिल्ल्यान आमकां बिचाचो फूल आस्वाद घेवंक मेळना. म्हणून ह्याच एरियेन चेंजिंग रूम, टॉयलेट, शॉवर फॅसिलिटीज, लॉकर हे सगळे फॅसिलिटीज हांगा येतले, जातूंतल्यान लोकांक जे स्पेशली डिजेबल्ड सुद्दां आसा, पीपल विथ डिसेबिलिटीज, तांकां सुद्दां सुविधा तयार केल्या, जातूंतल्यान जो मनीस हांगा बिचार येतलो ताका पूर्ण तरेन बिचाचो आस्वाद घेवंक मेळटलो. एकदां उदकार वता आसतना अशें जाता की फामिलच्यार चड करून बापूय रावता, आवय आनी भुरगीं भितर वता कित्याक कोणा तरी बॅग आनी चपलां सांबाळची पडटा म्हणून. आतां समज लॉकराची सुविधा दिली आनी लॉकरान घाले, चारांनी वचून दर्यान न्हांवन येवंक मेळटा. तातूंतल्यान एक फॅमिली ज्या प्रमाणे एन्जॉय करूंक सोदतात ते बऱ्या प्रमाणात एन्जॉय करूंक शकतले. बेंचीस, बाकीचे जे इल्युमिनेशन, हांगा राउंड अबाउट, तातूंत मदीं एक म्युरियल, एक टोटल वेगळें वातावरण करून वॉकिंग चलपाक सुद्दां बोर्ड वॉक, वुडन बोर्ड वॉक दिल्लो आसा, जातूंतल्यान एक इंटरनॅशनल स्तरार कशें जाय पडटा बीच डेस्टिनेशन तशें म्हाका दिसता मोरजेच्यान सुरवात जाता. आनी मोरजेच्यान सुरवात जाता आसतना तुमी पयले सगळ्यांनी तुमच्या आमदाराक मना पासून तुमी थँक्यू म्हणपा जाय की ताका ती एक मनाक कळ आसा, म्हणजे मनांतल्यान तो कितें करूंक सोदता आपल्या लोकां खातीर, आपल्या वाठारा खातीर, जातूंतल्यान तो निवडून आयिल्लो आसा. आज समज पयले टुरिस्ट डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल जी वाड जाल्ली आसा ते इंटरनॅशनल टुरिस्टूय खुबशे आज मांद्र्या येवंक लागल्या. कोस्ट पळोवंक लागले जाल्यार खूब आसा, कोळंगुटे आनी बागाय बीच आसा, पूण लोक आज मांद्र्या आनी मोरजे येवंक लागल्या कारण त्या प्रमाणे लोक, त्या प्रमाणे शेक, त्या प्रमाणे तांची हॉस्पिटॅलिटी, त्या प्रमाणे तांची वेवस्था करपाचो जो प्रयत्न आसा आनी जो एनवायरमेंट आमचो जी करता तातूंतल्यान हे पर्यटक स्लोली मांद्रे मतदारसंघान खास करून मोरजी, हरमळ ह्या एरियांनी अट्रॅक्ट जावंक लागिल्ले आसा. फाटीं हरमळा आमी फेस्टिवल केली रामपणकारांचे. म्हाका दिसना हाजे पयलीं कोणाक तकलेन सुद्दां आयलें, म्हज्या सुद्दां तकलेन येवना आशिल्लें, पूण ही जीत आयलो आमचे रामपणकार आसा थंय इतले वर्सां करतात
तांची वळख ना, तांच्या नावावर फेस्टिवल ना. आम्ही ट्रेडिशनल गोंयकार म्हणटा, फिशरमॅन म्हणटा, तांचे आम्ही पळयत ना, कितें करपाचें काय म्हणून आपल्याक नाल्यार रामपणकाराचें फेस्त करपाकूच जाय. ताज्या खातीर रामपणकाराचें फेस्त ही सुरवात जाली गोंयांत. उत्तम प्रतिसाद मेळ्ळो, जातल्यान इंटरनॅशनल आनी डॉमेस्टीक टुरिस्ट आयले आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता पूर्ण तरेन हाजें क्रेडीट जरी डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझमान केलें, तुमच्या आमदाराक वचपाची गरज आसा. ताळयो मारल्यार आतां आज आनी फाल्यां कार्निवाल आसतलो. कार्निवाल आनी शिगमो ज्या धूम धबाज्यान जाता हांगा, पर्यटन खातें मातसो सपोर्ट करता खरें, पूण ज्या तरेन ते नव्या अवतारान दाखोवपाचो आसता, ज्या तरेन हांवें आतां व्हिडिओ पळयल्या आनी जे कोण कोण येवपाचे आसा सुखविंदर आनी कोण कोण, तातूंत कळटा की वन ऑफ द बेस्ट कार्निवल्स विल बी सेलिब्रेटेड इन मोरजे परत. सो हे पळयतकर एक वाटेन एक उमेदूय येता की कोण तरी आमदार जो आसा तो पॉझिटिव्ह पॉलिटिक्स, पॉझिटिव्ह थिंकिंग करता. म्हणपाक व्हेरी इझी आसा की हांगा इंटरनॅशनल टुरिस्ट आयलेच ना म्हणून, पण हांगा इंटरनॅशनल टुरिस्ट येवपाक आपण जे वावर करतलो आपल्या लोकांक खातीर हे खूप इम्पॉर्टंट आसता. आनी ताज्या खातीर आज मोरजे सारकेले एरिया, हरमळा सारकेले एरिया पयली पेक्षा आज खूप बरी जाल्या आनी ताका कितें कितें फॅसिलिटीज जाय ह्या एरियांनी तो दिवपाचो पूर्ण आमी कटिबंद आसा. आनी वी वील एन्श्युअर की ताका जो सपोर्ट जाय तो मुख्यमंत्र्यांनी सांगला की मांद्रे मतदारसंघात जिता कितें सपोर्ट जाय, टुरिझमाच्या बाबतींत कितें सपोर्ट जाय पूर्ण तरेन दिवपाक जाय, पूण मुख्यमंत्री ठाम आसा. आज आमी हे इनॉग्रेट करता आसतना हे सुरवात जाल्ली आसा. गोंयभर वेव सायड आमचे फॅसिलिटीज तशेंच पार्किंग फॅसिलिटीज सगळे कोस्टाकडे तयार जातल्यो. ताणें हरमळ बाकीचे बीच जे सांगल्या ताजे थोड्या लँडाचे इश्यूज क्लियर करून दिले की थंय आमी फॅसिलिटीज करतले. टॅक्सी पावक जावं बाकीचे कोण व्यवसाय करता आसतना पार्किंगाची वेवसाय केली, जर साधन सुविधा जाली जाल्यार टुरिस्ट त्या प्रमाणे सारखे येतात. साधन सुविधा जाली जाल्यार टुरिस्टांक फॅसिलिटी सारखी मेळटा आनी साधन सुविधा जाली जाल्यार बऱ्या पर्यटकांक बीच तो त्या प्रमाणे पळोवंक मेळटा. आज तुम्ही पळयतात तांणी पिरियड आमकां दिला जवळ जवळ 240 दीस म्हणून, म्हणजे 240 दीस धरले जाल्यार जवळ जवळ 7-8 महिने जाल्या. हांवें कॉन्ट्रॅक्टराक सांगला 3 ते 4 महिन्यान जाता जाल्यार सोंपोवन घे. सो येता त्या सिजनाच्या पयलीं सगळ्यो सुविधा तयार समज जाल्यो जाल्यार येता त्या सिजनाच्या पयलीं सगळे फॅसिलिटीज तयार करून आमच्या लोकांक ते वापरता आसतना बरे टुरिस्टांक अट्रॅक्ट करूंक मेळटले. जेन्ना येतात ते खास करून मोरजे मांद्रे ह्या एरियांनी येता, एक रिजन आसा जे तुमकां आत्तां सांगलें. आनी अशेंच कन्स्ट्रक्टीव थिंकींग समज जालें जाल्यार अशेंच आमदारांनी सगळ्या आमदारांनी समज कन्स्ट्रक्टीव थिंकींग केलें जाल्यार पर्यटन जाका जाका लागता ताका फुडें व्हरपाक खंयच कमी पडपाक शकना. उबो रावन उलोवप की आपल्याक हे कोण येना हे नेगेटिव्ह नाल्यार नेगेटिव्ह पॉलिटिक्स म्हणटा ताका. आनी आपूण कितें तरी करतलो, आपल्या लोकांक खातीर फॅसिलिटीज तयार करतलो, इन्फ्रास्ट्रक्चर उबारतलो, ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जेन्ना म्हणटा ताका पॉझिटिव्ह पॉलिटिक्स आनी पॉझिटिव्ह फॉर डेव्हलपमेंट म्हणटा. आनी तुमचो हो एकूच नाव तुमकां मेळटा ते जीत आरोलकर. ताच्या खातीर जिताक हांव अभिनंदन करता. पूर्ण मांद्रे पंचायत त्या भागे सगळे ताच्या टिमीक, मोरजी पंचायत पूर्ण ताच्या टीमीक कॉंग्रॅच्युलेट करता. कितें विशय आसात जाल्यार सदांच उलोवन आमी सॉर्ट आउट केले. हाजे फुडेंय विशय येतले पर्यटना खातीर तेन्ना उलोवन सॉर्ट आउट करुया. पूण एक बरें पर्यटन जे सुरू जालां ते बरें पर्यटन सस्टेन करप हें एक मातशी एक चॅलेंज आसता. पर्यटक येता म्हणून फास्ट सगळें करूंक गेलो एकदा जशें आज कलंगूट जालां तशें जावंक शकता. ताच्या खातीर आज तुमी घेता आसतना सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट घेता आसतना टुरिस्टांक सांबाळटा आसतना अतिथी देवो भव जे आमी गोंयकार म्हणटात त्याच अतिथी देवो भवन आमी टुरिस्टांक करता आसतना ते फॅसिलिटी दिता आसतना तुमी सगळे आमचे गांवचे लोक सगळे बरोबर रावन पर्यटन फुडें व्हरता आसतना मोरजे गांवचे मांद्रे मतदारसंघाचें नांव फुडें व्हरता आसतना जिता बरोबर रावन एक नव्या दृश्टिकोनांतल्यान मांद्रे एक परफेक्ट 100% क्वॉलिटी टुरिस्टांक एक डेस्टिनेशन तयार करतले आनी तातूंत तुमचो सगळ्यांचो आस्पाव आसतलो अशी आशा बाळगिता. आयच्या दिसाक तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाची शुभेच्छा दिता आनी मागीर 2 उतरां सोंपयतात. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गुरुदेव.